बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कोरिंथीयांचे पयलें पत्र अवस्वरी 1:18 वोळ 1 Corinthians 1:18. नासाक व्हरतल्या वाटेन चलतल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता, पूण बाचावाच्या वाटेर व्हरतल्यांक चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाच्या सामर्थ्याची रुजवात. वैमगचनो आज वर्साचो 26वो आयतार सप्टेंबराची 14 तारीख. भगिवन कुर्साच्या जैताची दाभाजीक पेस परब आमी आचरण करता. तर आमचे खातीर कुर्सार मेल्ल्या आनी जैत वोन जाल्ल्या सुमयाक आतां आमी भोव पवित्र सक्रामेंतान स्वागत करया, ताका आराधन करया, मान करया. हो थोडो वेळ ताचे सुवें आमी करसुया. कवया आमी अपुर्बायेचें नवें गीत आराधनाचे आराधन सुमया आराधन. आराधन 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 सुमया आराधन. अचल विश्वासान तुका म्हणटा, पुंड्या रूपार आसच्या निसा देवाक अचल विश्वासान तुका म्हणटा. आराधन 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 सुमया आराधन. आमचे खातीर मनीस जावन आयिल्लो समय कुर्सार आपलो जीव दिल्लो, आमचे खातीर कुर्सार मरोन सैत वोन जाल्लो समय ताका आराधन करया, मोगान ताका मान करया. निस्वार्थी मोग शेवट तुजो केलोय, त्या मोगा पासत जीव भेटयलोय. निस्वार्थी मोग शेवट तुजो केलोय, त्या मोगा पासत जीव भेटयलोय. बलिदान तें तुजे आमकां प्रेरण तें सेवेन हेरांच्या आमकांच भेटोवच्याक. बलिदान तें तुजे आमकां प्रेरण तें सेवेन हेरांच्या आमकांच भेटोवच्याक, आमकांच भेटोवच्याक. आराधन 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 सुमया आराधन. आराधन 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 सुमया आराधन. सर्गी संसारी पाताळी हरी एकली तुझ्या मकारास दिमी मोडटा. हरी एक जी परगडता देवा बापाच्या महिमेक जेसू तू एकलोच समय म्हणून आज तुझे मकार आमी येता, दिमीर आमी येता, तुका आमचो समय म्हणून
आमचे खातीर जायते वंस जालाय आमकां तुज्या जैतान वांटेली केलाय म्हणून तुका आमी आराधन करता मान करता स्तुती करता तुझी निरंतरी करच्याक मोग सोमिया तुझे बरी स्तुती करता तुझी निरंतरी करच्याक मोग सोम्या तुझे बरी त्याग मोगान आमची जिणी सोबय कुरपेन तुझ्या आमकां सदा नेटय त्याग मोगान आमची जिणी सोबय कुरपेन तुझ्या आमकां सदा नेटय सदा नेटय आराधन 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 सोम्या आराधन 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 सोम्या आराधन बरी सोम्या आमकां आज नवो बरो वर्स दिल्ल्या आमचे खातीर ह्या संवसारी येवन आमचे बरीच जियो आमचे खातीर क्रुसार मरोन जायते वंस आमकां ह्या संवसारा खातीर मात्र न्ही ससान जिणये खातीर जियोंक सदांच नवो बरो वर्सो वावड आनी सक्कळ देणी दिल्ल्या तुका आमी आराधन करता मान करता तुज्या जैतान आमकां वांटेली करताय म्हणून तुजेर आमी पातयेवन दिश्ट घाल आज तुका आमी आराधन मान आनी महिमा दिता सोम्या सेवेंत ल्हानांच्या देखच्याक तुका गजेवंता थंय देखच्याक सदा सेवेंत ल्हानांच्या देखच्याक तुका गरजेवंता थंय देखच्याक सदा कश्टांतल्यांक या आमी बुजोवच्याक सदां तुजो आमकां लाभय आधार कश्टांतल्यांक या आमी बुजोवच्याक सदां तुजो आमकां लाभय आधार लाभय आधार आराधन सोम्या आराधन सरपडून करता तुका नमन आराधन सोम्या आराधन सरपडून करता तुका नमन पुण्य रूपारच्या निसा देवा अचल विश्वासान तुका म्हणटा पुण्य रूपार आशा निसा देवा अचल विश्वासान तुका म्हणटा आराधन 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 सोम्या आराधन सोम्या आराधन सोम्या आराधन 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 सोम्या आराधन हालेलुया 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 सोम्या आराधन तुका मान तुका महिमा तुका आमचे खातीर उण्या रूपाक जराशा आमचे खातीर ह्या संवसारी मनीस जावन आयिल्ल्या आमचे खातीर कुर्सार काडलेल्या शीर दिल्ल्या आपले बलिदान पेटोवन आमकां सैत जोड दिल्ल्या तुज्या सैतान आमकां वांटेली दिल्ल्या जैते वंस जाल्ले सोम्या आराधन मान आनी महिमा
आता आणि सदा सर्वदा कोरिंथीयांचे पहिलं पत्र अवस्वर 1:20 वोळ 1 Corinthians chapter 1 verses 21 to 22. पूण आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगडता जुदेवांक तो एक अडखळ आनी हेर जातीच्यांक तो एक पिशेपण. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तूस देवाची सकत आनी देवाची जनवाय. वय मगचनो मागीर कुर्साच्या जैताचें फेस्त आमी आचरण करता. जेजू क्रोस कुर्सार उमखळोन आपलें बलिदान भेटोवन जैत वोन जाला म्हणून आमी वैभवान व्हडा दबासान परगडता. तर आज समयाक आमचे खातीर जैत वोन जाल्ल्याक आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया आनी समयाक आमी अर्घां दिवया. त्या कुर्सांतय ताच्या जैतांतय ताणें आमकां कितें केल्यान आनी कितें आमी जाल्या कितें आमी जावन आसा आनी मुखार जातेल्या त्या खातीर समयाची आमी स्तुती करया. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा समयान जेजू तुज्या कुर्साचेर हांव पातयेनी दवरता नालिसायेचो कुरीस तुवें जैताचो केलाय त्या कुर्साचेर तुवें जैत वेलाय आनी म्हाकाय तुज्या जैतांत वांटेली केलाय तुज्या भगवंत कुर्सा वरवीं तुवें म्हाका सोडयलाय तावनो शिरापा तावनो पिडे शिडे तावनो सोर वाईटा तावनो मोरना तावनो सोर तराच्या बिया तावनो काळोखा तावनो तुवें म्हाका निवारलाय समयांचे सो तुवें म्हाका शांती दिल्याय समाधान दिलाय सुडका सोडवून दिल्याय आनी जसान जिवीत सोडून दिलाय तुझ्या जैता खातीर हांव तुका वखणटा हांव तुका दिनवासा तुवें म्हाका तुज्या जैतांत वांटेली केल्ल्याक तुका हांव दिनवासा तुजेर हांव बरवसा तुजेर हांव विश्वासा तुजें जैत हांव परगडता. हालेलुया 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 हालेलुया. कुर्साच्या जैताची परब कुर्साचें जैत आमी आज नियाळतना समयाचो मोग आमी नियाळटा आनी त्या समयाक आमी अर्घां दिता स्तुती करता. गव्या आमी अपुर्बायेचें कन्नडांत गीत शिलुबेये नन्न जय ध्वजव म्हणून शिलुबे खुरीस आमचें सर्वस्व त्या कुर्सा खातीर सुमया खातीर आज आमी अर्घां दिवया. ताळयो भेटून गावया. ಶಿಲುಬೆಯ ಕ್ರೈಸ್ತರ ಗುರುತಾಯಿತು ಶಿಲುಬೆಯ ಮೇಲೆ ಬಲಿಯಾಗಿ ಬಿಡುಗಡೆಯ ತರು ಶ್ರೀಯೇಸು ಶಿಲುಬೆಯ ತರು ಶ್ರೀಯೇಸು ಶಿಲುಬೆಯ ನಮ್ಮ ಜಯ ಧ್ವಜವು ಶಿಲುಬೆಯ ಕ್ರೈಸ್ತರ ಗುರುತಾಯಿತು ಶಿಲುಬೆಯ ಮೇಲೆ ಬಲಿಯಾಗಿ ಬಿಡುಗಡೆ ತರು ಶ್ರೀಯೇಸು ಬಿಡುಗಡೆ ತರು ಶ್ರೀಯೇಸು ಶಿಲುಬೆಯ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ಮುಕ್ತಿ ಶಿಲುಬೆಯ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ಮುಕ್ತಿ. सदैव सगळ्यां आमकां जैत दिला सगळीं आमची पातकां काडल्यान शिराप काडल्या आमकां शांती समाधान दिला आमकां भलायकी सर आमची पिडा शिडा रोपकां आमकां सुडकां आमकां भलायकी दिल्या सोडवून दिल्या समयाक निरंतर अर्घां दिवया स्तुती करया. पापवनीगी तुई शिलुबे शापवनीगी तुई
ಶಿಲುಬೆ ಪಾಪವನಿಗಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಶಾಪವನಿಗಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಶಿಲುಬೆಯೇ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ಮುಕ್ತಿ ಶಿಲುಬೆಯೇ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ मुक्ती वय सुम्याच्या कुर्सांत आणि आमकां सडयलां सय दिलां आमकां बोळ दिलां आमची सडवण केल्लो देव आमच्या बँकान आमकां धैर्य दिलां आनी आमकां संतोष भरीत ताणें केलां ताच्या जैतान आमकां वाटेली खण नवो बरोवस नवो संतोष उल्हास आनंद ताणें दिला स्तुती करया सुम्या ಶಕ್ತಿಯ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಮುಕ್ತಿಯ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಶಕ್ತಿಯ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಮುಕ್ತಿಯ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಭಯವನ್ನು ನೀಗಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಹರುಷವ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಭಯವನ್ನು ನೀಗಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಹರುಷವ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಶಿಲುಬೆಯೇ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ಮುಕ್ತಿ ಶಿಲುಬೆ ಶಿಲುಬೆ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ಮುಕ್ತಿ वय सुम्या तुझ्या कुर्सांत आमचो काळोख पयस केला आमकां उसवाड दिला काळोखांतल्यान आमकां सोडयला आनी उसवाडाची आमकां केल्या आनी धैर्य आमकां करपा आनी कृपे वयर करपा दी आमकां सैत ताणें दिलां सैतान आमी वांटयली तर ताचे स्तुती करया ताका नांवाडिया दिनवासे आमेन ಕತ್ತಲೆ ನೀಗಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಬೆಳಕನ್ನು ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಕತ್ತಲೆ ನೀಗಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಬೆಳಕನ್ನು ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಧೈರ್ಯವ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಧೈರ್ಯವ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ ಶಿಲುಬೆಯೇ ನಮ್ಮ ಜಯ ಧ್ವಜವು ಶಿಲುಬೆಯ ಕ್ರೈಸ್ತರ ಗುರುತಾಯಿತು ಶಿಲುಬೆಯ ಮೇಲೆ ಬಲಿಯಾಗಿ ಬಿಡುಗಡೆಯಿತ್ತರು ಶ್ರೀ ಯೇಸು ಶಿಲುಬೆಯೇ ನಮ್ಮ ಜಯ ಧ್ವಜವು ಶಿಲುಬೆಯೇ ಕ್ರೈಸ್ತರ ಗುರುವಾಯಿತು ಶಿಲುಬೆಯ ಮೇಲೆ ಬಲಿಯಾಗಿ ಬಿಡುಗಡೆಯಿತ್ತರು ಶ್ರೀ ಯೇಸು ಬಿಡುಗಡೆಯಿತ್ತರು ಶ್ರೀ ಯೇಸು ಶಿಲುಬೆಯೇ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ಮುಕ್ತಿ ಶಿಲುಬೆ ಶಿಲುಬೆ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ಮುಕ್ತಿ Hallelujah. Samia Kursar Zait Velu Sami Hallelujah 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 Samia Argan to Gogla Kamai Manistadi Surman Ogla Pavasalya Amka Surwan Surkadilla Sur Manpas Bandar Shira White Pada Kodebon Kadlilya आमकां सैत दिल्ल्या बचाव केल्ल्या कृपे वयर करपा सोडून आमकां गेल्या तुज्या सैतान आमकां वांटेली केल्ल्या सुम्या हालेलुया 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 देवाचें उतर आमी आयकुया जोन्स वंजलावस्वर 3 13वी ओळ जावन 17वी ओळ John chapter 3
verses 13 to 17. सर्वे स्पॉट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो जुआ परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया तो वळू जेजू निकोदेमाक सांगी लागलो सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो मनशा पुत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडोन गेल्लो ना जशें मैजेन अरण्यांत सर्पाक उबारिल्लो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय तवळ ताका सतमानतल्याक हरी एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सतमानतल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय बगार ताचे मरेफात संवसाराची सोडवणूक जावच्या देवाचे उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता एगडी बोर आमचे दोळे आमी दंप्या कुर्साच्या जैताचे धबाजीक फेस्त आनी आमकां आज आयकूंक मेळ्ळेलें हें वाचप जो आमच्या तिसऱ्या वस्वरांत हांव 15वी वळ म्हणटा तवळ ताका सतमान दिल्या हरी एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें ओय मोगाचनो सुम्या थंय आमकां जैत लाभला सासान जिवीत मेळ्ळां तर सुमयाचेर आमची दिश्ट आमी गेल्या आज ह्या पवित्र सक्रामेंतांत जरा सुमी तोच खुर्सार आमचे खातीर जीव दिल्लो बलिदान मेटयल्लो आनी जैत वोन जाल्लो आज उंड्या रुपाक तो हजर आसा देखून आमी दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय भावार्थाच्या उसवडान ताका आमी पळोवया आनी त्या सुमयाचो मोग आमी नियाळ्या फिलिपिकारांचें पत्रावस्वर 2:11 वळ म्हणटा फिलिपिकारांच्या पत्रांत सान पावल फिलिपिकारांक बरोवन अशें सांगता सुमयाची क्रिस्ताची ल्हानविकाय आनी व्हडविकाय क्रिस्ताचें कलतेपण आनी वर्तेपण कितेंगी म्हणून 6व्या वळींत हांव 2ऱ्या वसुरांत 11वी वळ सैमान तो देव तरी त्या समाज संपनाक तो लबदोन रावलो ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो करून मरणा पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो देखून देवान ताका ती उंच उबारलो आनी सर नांवाप्रास वर्तें नांव दिलें अशें ताणें कुशीवेली भागवजय म्हण त्या नांवाक हरी एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटीसय म्हण हरी एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेसू क्रिस्त म्हणून सोमी तांचा आमी करया इकडी बोर समयाचेर दिश्ट घालून आमचे दोळे धांबया त्या समयाच्या कुर्सा मळांत आमी रावया समय कुर्सारूम खोळचे आमचे खातीर तो बली जावचे ते ताचे घाय त्या खडवळ उक्तें जावचें आमी पळोवया आनी त्या समयाक आमचो नामान आमी अर्पिया कव्या आमी जेसू खलतो जालो जेसू विधेय जालो खुर्साच्या मरणा पर्यंत आमच्या बुकांत E44 पेज 133 सर्गींत हांव संवसारी आयलोय E44 पेज 133 सर्गीताव तू संसारी आयलो सैबान देव तरी मौनीस तू जालोय राया सोराय तू दुर्बळ जालो गुलामाचे रूप घेवन तुकास तुवें
सोपून दिलो जेजू कालतो जालो जेजू विदेय जालो खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत जेजू कालतो जालो जेजू विदेय जालो खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत देखून देवान ताका अति उंचो बारलो सर नावा प्रास वर्ते नाव दिवो देखून देवान ताका अति उंचो बारलो सर नावा प्रास वर्ते नाव दिवो सर नावा प्रास वर्ते नाव दिवो खुशी वेले हरी एक दिमी भागवा सैमन ताच्या नावा खुशी वेली हरी एक दिमी भागवा सैमन ताच्या नावा वयामी समयाचे दीस आमचो समय म्हणून आज मानून घ्या आसाच्या कुर्साचे जैत आमी परगड करतस ते जैत आमी वाटेली म्हणून भावार्थता ताका समय म्हणून वळखून ताचे समोर आमी रावया ताच्या कुर्सा मुळांत आमी रावया ताची कृपा आमी मागया सोडया परगटी सैमन हरी एक जीवन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्तांचो समीमो सग संवसारी आनी पाताळी गावून सोमियाची वडवी जेजू कालतो जालो जेजू विदेय जालो खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत जेजू कालतो जालो जेजू विदेय जालो खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत देखून देवान ताका अति उंचो बारलो सर नावा प्रास वर्ते नाव दिवो देखून देवान ताका अति उंचो बारलो सर नावा प्रास वर्ते नाव दिवो सर नावा प्रास वर्ते नाव दिवो खुशी वेली हरी एक दिमी भागवा सैमन ताच्या नावा खुशी वेली हरी एक दिमी भागवा सैमन ताच्या नावा खुशी वेली हरी एक दिमी भागवा सैमन ताच्या नावा खुशी वेली हरी एक दिमी भागवा सैमन ताच्या नावा जेजू क्रिस्तांतय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमी कुर्साच्या जैताची परब कुर्साचें जैत ती दाबाची परब आमी आचरण करता अपुरबायेचें गीत आमी गायलें जेजू कलतो जालो ताची ल्हानविकाय आनी व्हडविकाय आनी तो कलतो जालो विदेय जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत देवान ताका व्हरतो केला आनी आयच्या वंजलांत आमी आयकल्लें उतर जेजून निकोदेमाक म्हणलें जो हांव सुवंजलावस्वर 3:14 आनी 15 वळ देवाचें उतर आमकां सांगता 14 आनी 15 वळ जशें मैजे नरन्यान सरपाक उबारलो तशें मनशापताक उंच उबारूंक जाय तवळ ताका सत्मानतेल्या हरी एकल्याक
सासनीक जिवीत लाभतलें. वय मगचनो सप्टेंबराची 14 तारीख आज 5 तारीख जावन आसा आनी सप्टेंबराची 14 तारीख हें फेस्त आमी आज साबाजीक क्रुसाच्या जैताचें आचरण करता. म्हाका उडा आसता 2008 इस्वेन ह्याच सप्टेंबराच्या 14 तारीखेरच क्रुसाच्या जैताच्या फेस्ता दिसाच आमच्या मंगळुरांत आमचेर क्रिस्तवांचेर धाड गेली आनी थंय प्रत्येक तरान क्रुसाचेर आनी खुरीस पिटो गेलो. क्रिस्तवांक दगदवणी मेळ्ळी. पूण आमच्या लोकांनी युवजनांनी सबार जाणांनी म्हळें आमकां कितें जाल्यार ओडणी पूण आमी कुर्साक अपमान करचें सोडिना आनी सोंसिना. कित्याक कुर्साचें महत्व वा कुर्साचें मोल आमकां कळीत आसा. तें हेरांक कळीत ना जावं पुरो, हेर जातीच्यांक कळीत ना जावं पुरो, पूण सुमयाचेर पातये दिल्या, सुमयाचो मोग करतल्या, सुमयाच्या कुर्साचें महत्व कितें, मोल कितें आनी ताचें तें आमचो गौरव अभिमान सुमेस्तांक आमकां आसा. त्रास ह्या कुर्साचे जैताचें दाबाजीक परब आचरण करता आसतना कसलो संदेश सुमी आमकां दिता. कुर्सार तावन कितें संदेश आमकां मेळटा. आज हांव प्रत्येक 3 तरांचो संदेश तुमचे मुखार वांटूंक आशेता. 3 थिंग्स. आज कुर्साच्या जैताचें परब आचरण करतना सुमयान कुर्सार तावन आमकां दिवचे ते 3 प्रत्येक संदेश. पयलें मगाळ भावनो आनी भयणीनो, पयल्यान पयलें आयज आमी आयकल्लें तें वाचप जो सुवांजलावस्वर 3 16वी आनी 17वी ओळ. मुखार 2 वळी आमी थंयसर आयकूंक मेळटा. आमी वाचता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां ओपून दिलो. ताका सत्मान तेल्या कोणा सोंसून सेना जावच्याक बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्या. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मरेफात संवसाराची सडवण जावच्याक. देखून पयल्यान पयलें हो संदेश त्या कराळ शुक्रारा कालवारीर उबारलो खुरीस निमाण्या शुक्रारा कश्ट आनी लज आटापता खरें, पूण जाल्यारय हो खुरीस बापाचो मोग आटापता. बापाचो मोग मनशा कुळा खातीर कुर्सार उबारलो आसून जेजू त्या कुर्साच्या आल्तारी धांवन ताच्या जिविताचो अप्रतिम प्रसंग दिता, शर्माव दिता. आनी कसलो शर्माव त्या सुमयान दिलें. ताकाच ताणें दिलो, ओपून दिलो, ताणें बक्षिलें. हरी एक ताच्या गायांत तावन व्हडली कुरपा कुरपे वयर कुरपा आनी ताच्या कुशीतान कडवळातावन पवित्र सभा जल्मा येता. आनी आपलो अखेरीचो उस्वास सोडच्या पयलें तो आपल्या आवयक मोरयेक मनशा कुळाची आवयक करून दिता. देखून 15 तारीख सप्टेंबराची दुखेस माताची आमी मातेचो उडास करता, स्मरण करता. पयलें तो आपल्या आवयक मोरयेक मनशा कुळाक दिता मात निजा की कुरीस जैताचो संकेत तो करता. आनी त्या कुर्साचें उबें रुगाड मनशा आनी देवा मदलो बांद पिंतरावन तो देवा तावन विंगड करूंक जायना म्हणलें कळयता. आमचो बांद तो विंगड करूंक जायना. देखून हो पयलो संदेश आमकां कुर्सार तावन मेळचो. आतां दुसरो संदेश आमी नियाळूंक जाय. तो जावन आसा अखेरीच्या जडते वेळार, निमाण्या जडते वेळार जैतेवोन कुर्साचो गुर्त निकोदेमाक जेजून सांगलें उतरां. अरण्यान जशें मैजेन सर्पाक उबारलेले बरी मनुश्या पुताक वयर उबारतले, ताचेर पातयेल्ल्यांक सासनीक जिवीत मेळटलें. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. तेंच आमी निमाण्या शुक्रारा कालवार दोंगरार कुरीस उबारलेल्या वेळा जाल्ले बरी अखेरीच्या वा निमाण्या जडतेच्या दिसाय जातलें लोकांक 2 वांटे करतले. आनी मातेवस वांजेलावस्वर 20 आनी 4:30 वळ थंयसर हें वाक्य आसा, बरोवन आसा, मनशा पुताचो गुर्त सर्गार वा आकाशार दिसतलो, तसो जैतेवन समी वा ताचो कुरीस.
देखून आमचो जागो उजव्यागी दाव्यागी म्हणलें आमी जाणा जायचे. देखून आमी विंचून केल्या त्या कुर्सार निमाण्या शुक्राराक जेजू कुर्सार कळटसना दोग जण सोरांक ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक कुर्सायल्लें आनी तांचे पैकी एकल्यान विंचून केली. कोणें? उजव्याक आशिल्ल्यान. जेजूक पळोवन तुमचो सोमी म्हणून जेजूक तो सोमी म्हणून स्विकार करता आनी तो सोमयाचेर दिश घालता आनी सोमी ताका बचाव करता. तर आमी विंचोवन केल्या येदोळूच आमी केल्या आनी विंचोवन अखेर पर्यंत आमच्या निमाण्या घडये पर्यंत ह्या निमाण्या जडते वेळार ही विंचोवन जातली. आमी उजव्यागी दाव्यागी म्हणलें आमी विंचोवन करूंक आसा. देखून जेजूक आमी विंचचें मोगाळ भवानी बनी. हो दुसरो संदेश कुर्सार्थान ताच्या जैतान आमकां लाभचो. आनी निमाणो तिसरो संदेश कितें कुर्सार्थान आमकां मेळचो. कुर्सार्थान मेळचो तिसरो संदेश जावन आसा खेरीक हर एका भावार्थ्यान क्रिस्ताचो खुरी स्विकार करून कुर्सार आपलें समर्पण करीचे. म्हणजे मुखल्या कुशीर जेजू आसा ताची पटली कूस खाली आसा आनी त्या पटल्या कुशीन तुका आनी म्हाका जागो आसा. देखून क्रिस्तांव काळजांनी कुटुंबांनी आनी आराधनाच्या जाग्यांनी क्रुसिफिक्साक मानाचो जागो आसा. आमच्यो करण्यो आनी आमी कुर्साच्या गुर्तान आमी आराम करता. आमी कितेंय केल्यार क्रिस्ताचो कुरीस घेवन आमी तें करता आनी अशें संवसाराच्या सोडवणेंत आमी वांटेली जाता. कुर्साक आमी मान करता खरें. कुर्साचेर आमकां गौरव अभिमान आसा आनी आसा जे आनी त्याच परी आमचे खुरीस आनी कश्ट जेजूच्या कश्टांत आमी मेळयचे घालीचे आनी अशें ते जेजूच्या सोडवणेंत आमी वांटेली जायचे म्हणलो तिसरो संदेश हो खुरीस आमकां दिता. कोरिंथीयांचें दुसरें पत्र 8:9 वळ म्हणटा क्रिस्ताचें उदारपण तुमी पळया. तो ग्रेस्त तरी आमचे खातीर दुर्बळ जालो. ताच्या दुर्बळकाय निमते आमकां ग्रेस्त करची ताची आशा. देखून खुरीस जैताचो संकेत तो वैभव व्हड महिमेचो संकेत आमचो जायचे. हे तीन प्रत्येक संदेश सोमी आमकां कुर्सार्थावन दिता. जायते आसात पूण हे तीन विशेष संदेश आमकां कुर्सार्थावन सोमी दिता. मोगाळ भवानी बनी आज थोडे फुडें आमी पळयल्यार आमच्या घरांनी आज खुरीस काडला. थोड्यांच्या घरा खुरीस ना. आल्तारीर खुरीस आसच्या बदलाक जीवन जेजूचें रुपणें मात्र घाला. तें सारकें न्हय. कडी सोमी जीवन जाला पूण जीवन जावच्या पयलें तो जैतेवन जाला. हर एका संगतीचेर ताणें जैत जोडल्यान त्या जैतांत आमी वांटेली आनी असो गुर्त आनी निशाणी आमचो खुरीस वा जेजूचो खुरीस. देखून आमच्या आल्तारीर खुरीस आसा जंय आनी जेजून ताच्या बलिदानान आमकां आनी ताणें दिवचे तिनूय संदेश आमी स्विकार करी जाय. हांव एक याजाक ते आमी येसुडी याजाक आमी म्हणटा रिलिजियस. आमकां वर्द मेळ्ळ्या उपरांत आमच्या वडिलांनी आमकां पयिल्लें मिसांव खुरीस दिल्लो आनी आज म्हजी वर्द मेळोन सुमार 16-17 वर्सां जालीं. 17 वर्सां जाल्यारय आज मोगाळ भवानी बनी 16 वर्सां नंतर 17 वर्स तो खुरीस आमकां वडिलांनी सांगलें कालें उगडायल्यार ही व्हडणी वो खुरीस उगडाय नाकात. डोंट लूज द क्रॉस. देखून आज म्हज्या रुमांत हांवें तो खुरीस दवरला आनी तो खुरीस सदांच थंयसर वणोदिरूम कळोन आसा आनी त्या खुर्साक हांव पळयतां आनी प्रत्येक तरान केदाळा चड गरज आसा खुर्साक पळोवचें कश्टा वेळार ताकदी हांव दिस घालतां सुमयाक म्हणटा सुमया तूं जैतवन जालाय. तुज्या जैतांत हांव वांटेली खंडीत हांव फाती येता. देखून जें कितें आज जाता तें म्हज्या बोऱ्याक पोडाशें करताय वा सोडवणेक बचावेक वा तुज्या सोडवणेंत एक वांटो तूं दिताय म्हणून हांव फाती येता. आनी अशें हर एक संगती जेजूक ताच्या कुर्साक समर्पण करूंक जातात. देखून मोगाळ भवानी बनी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया
आज कुर्साच्या जैताची परब आमी आचरण करतना हे तिनी संदेश आमी घेवया. पयले आमी देवाचो मोग ताच्या पुता थंय आमी चिचू थंय नियाळया आनी जेसून कुर्सार तावन दिवचो तो शर्माव सकड ताणें दिलें. ताकाच ताच्या आवयक बोक्सांनी आनी सुडका सुडवून आमकां जोडून दिली. ताच्या जैतांत आमकां वांटेली केलें, ससान जिवीत ताणें दिलें. दुसरो संदेश आज ताची विंचोवन आमी करची, सुमयाक आमी विंचचें. आमी येदोळूस बावतिजमान ताका विंचलां तर निरंतर एका दिसा विंचचें आनी शेवट पर्यंत अखेर पर्यंत आमी थीर आसचें सुमया थंय आनी आमी जागो घेवचो ताच्या उजव्या कुशीक. आनी तिसरें आमचे कुरीस कश्ट आज सुमयाक आमी मान अभिमान कुर्साक दिता आसतना ते संतोषान घेवचे आनी ताच्या सुडवणेंत आमी वांटेली जावचें. तरी एक वर आमचे दोळे आमी दंबिया आमचें समर्पण करया आनी आमी मागया. आज सक्रामेंतांत जर आसचो तो सुमी कुर्सार जैते वोन सरलो, त्या कुर्साचें जैताची परब आमी आचरण करता. ताच्या कुर्सा मळांत कोणाक साज जाता आमी दिमी घालया, कुर्सा मळांत रावया. ती बरी माय कुर्सा मळांत आसली मोगाचो शीस आसलो. जेजू संपूर्ण तरान घायल्लो तकले तावन पांय पर्यंत आनी उपरांत अखेरीक ताचें कडवळ उक्तें जालें. रगत आनी उदक थंयसर तावन वाडलें. पवित्र सभा जल्माली. आज आमी पवित्र सभेंत आसा. आज त्या कडवळांत आमकां जागो आसा. समी आमकां कृपा दिता. ताच्या कुर्सा सावळेंत आमी रावया आनी आमचें समर्पण करून आमी गावया गीत. कुर्सा सावळेंत रावून तरी विशय म्हाका मेळटा. कोंकणी भक्ती गितां J24 पेज 274. कोंकणी भक्ती गितां कुर्सा सावळे. कुर्सा सावळे रावून तरी विशय म्हाका मेळटा. जावचें सगळें आमच्या बऱ्या थंयसर आमकां कळटा. कुर्सा सावळेंत रावून तरी विशय आमकां मेळटा. जावचें सगळें आमच्या बऱ्या थंयसर आमकां कळटा. क्रिस्ता कुर्सा अमरुका पोट्टून धरलाय सोम्या. सरमान होगळा फावो तुका आसन जालाय देवा. आसन जालाय देवा. क्रिस्ता कुर्सा अमरुका पोट्टून धरलाय सोम्या. सरमान होगला फावो तुका आसन जालाय देवा. आसन जालाय देवा. पळय बगाळ बाबा आनी भयणी, सुमयाच्या कुर्साच्या जैताची परब विशेष कृपा सुमी आमकां दिता कुर्सारता. आमी खंय आसल्यार ह्या घडये सांबरो तूं घरा आसा, परगांवांत आसा, कश्टांच्या जाग्यार आसा. आज तुजी परिस्थिती कितेंय सांग. आज कंत बेजाराय तुका निराश सलवणी आसा म्हूण भोगता. पळय आज तूं बंदपासांत आसा म्हूण तुका भोगता. जावं पाताक वायट गुलाम पोराचे संवसाराचे देवसरान तुका बनायला, ताच्या पटीने दवरला. आज तुका शांती समाधान नातरले बरें. आज जायते तरान कश्टां वयर सलवणी तुका निराश येवन आसा. तुका तुज्या जिवितान कुटुंबान सवार जाणां तुज्या कुटुंबान कश्टांत आसा.
सगळ्यांक समर्पण कर. कुर्साद मुळे तू उबो आसतना जेजूचे दिश कर. समय सांग जेजूक त्याच्या कुर्साद त्याच्या बलिदानाक तू भेटय. ताचे दान मेळटा शांती, समाधान, सुटका, सोडवण आनी बरी भलायक. हरी एक बेसमा, ऑल हिलिंग्स. हरी एक भलायकी कुडीची मतीची आत्म्याची, ऑल प्रोविजन, संपत्ती आणि हरी एक बेसमान वळतात ती सगळी स्वीकार कर. ती सगळी तुझी. आणि तू कोणा खातीर मागताय? तुझ्या कुटुंबाची, भुरग्यांची, युवसनांची, कासारी सोड्यांची हरी एक व्यक्तीची सामनोन मागे आम्ही त्या कुर्सातान वळोवन कृपा. कुर्सा सावळे उबो रावता, शांती म्हाका मेळच्या. उसोनासा घायिल्ले हात आराम म्हाका धरच्या. कुर्सा सावळे उबो रावता, शांती म्हाका मेळच्या. उसोनासात घायिल्ले हात आराम म्हाका धरच्या. क्रिस्ता कुर्सा अमरुका पोटून धरलाय सोम्या. सरमान होगला फावो तुका, आसन जलाय देवा. आसन जलाय देवा. क्रिस्ता कुर्सा, क्रिस्ता कुर्सा अमरुका पोटून धरलाय सोम्या. सरमान होगला फावो तुका, आसन जलाय देवा. आसन जलाय देवा. पै समी तुका विशेष कृपा दिवन आसा. आज सका मान करच्या, ताच्या कुर्साक मान करच्या तुका. आसाच्या जैताची परबाचरण करच्या तुका. त्या कुर्साचो विशेष समयाचो मोग करच्या तुका. ताचो मोग नियाळच्या, ताची विंसवण केल्ल्या तुका. तुझे कुरीस, तुझे कस ताका भेटोवन दिवन ताच्या सडवणेन वांटेली केल्ल्या तुका आनी जाल्ल्या तुका. समय आज बरवसो दिता. जुबलेवाचे वरस, बरवशाची यात्रिका आमी. समय तुका नवो बरवसो दिवन आसा. ह्या घडी तुका आपोवन आसा, बरें करन आसा, गूण करन आसा. तुजी भलायकी पाटी दिवन आसा. तुजी मानसीक तो वत्थड तो खान आसा. तुका आशिर्वादां कृपे वयर करपा दिवन आसा. आनी तुका ह्या संवसारान मात्र न्ही, बगार ससान जिविताक तो तयार करन आसा. तसान जिविताक जायशी करपा त्या सर्गी वाटेन चलोवं, त्या शीर दरवड्यांतल्यान चलोवं तुका तो कृपा दिवन आसा. सगळें समयाक बेटयास कळीत कर. ताणें कितें करीचें तुका आस, कशें आपडचें, बरें करीचें, आशिर्वादीत करीचें, सगळें ताका दी. मागे आमी आमचे समय सगळ्या राष्ट्रां खातीर, विविध राष्ट्रां तुझा झगडी आनी पयस वच्चे खातीर, आमच्या देशा खातीर, आमच्या फुडाऱ्यां खातीर, जंय जंय क्रिस्तांवांचेर आज जगदवणी जाता, क्रिस्तांवांचेर हल्लो चलता, मिशनरी सभार कश्टांच्या आनी संकश्टाच्या जाग्यार आसात, तांकां हिंसा चलोवन आसा, तांचेर अत्याचार चलोवन आसा, बंदेन घालून आसात. समय सांग नवो बरवसो समय दिवं. तो समय आसा, जंय ते वन जाल्लो, जंय दिता म्हणलो बरवसो. समय थंय बरवसो उमाळोवन दी म्हणोन आनी जायशी करपा वाळोवन दी म्हणोन आनी एक कश्टांच्या कस जगदवणी दिवच्या तांची मना काळजां तो समय उगड उसवडा म्हणोन जायशे करपा एक लांग दी म्हणोन समय आमचे राष्ट्र देश फुडाऱ्यांक आमचे कडेन मागणें विचारलेलो एक लांग समयाक समर्पण कर. आमी मागया, कुर्सा सावळेंत आमी रावया, सगळ्यांक आमी भेटोवया. तो बरवसो दिवं, आशिर्वाद वतो, कृपा दिवं आमचेर.
खुर्सा सावळे रावोन तरी बरवो सो माळता सर्गा संसरा मोदलो जेसू सर्गी वार्ता कैता खुर्सा सावळे रावोन तरी बरवो सो माळता सर्गा संसरा मोदलो जेसू सर्गी वार्ता कैता Krista kursa amaruka potlun derlai somya Salman hoglap pavotuka asan zalai deva asan zalai deva Krista kursa Krista kursa amaruka potlun dalai somya Sarman hoglap pavotuka asan zalai deva asan zalai deva Bring hath barya sudhi kare aane mage hallelujah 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 samya asija zaita chakur sacha zaita jamar bedisa vishes kurpedane am kambor gauloman shasmyama samay sangashirvadit kar sor dancha banpas bandaren danivar piden le sangashan danivar white danivar samya sor tujhe आशीर्वादां कृपा सर्वों वालों स्वीकार कर समया तुझे सहित आम्ही वाटली साव and to come now adu महिमा दें फवकर in the name of Jesus we be blessed healed delivered sanctified in the mighty and holy name of Jesus by his precious blood precious wounds and by his cross hallelujah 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 thank you Lord मागे आम्ही विविध घर सांगातील ये घडी अंगसरा समकान समर्पण करताना आमची कुटुंबा विविध ते सवा सगळ्या संवसारा खातीर राष्ट्रां खातीर फुडारां खातीर आमी मागतना तशेंच पवित्र सभे खातीर आमी मागया बापसाहेब कार्दिनाल ह्या साक धर्मीक भाव भयणी आमची दिएसेस गवळी हरियेक ह्या सकां खातीर पवित्र सभेच्या हरियेका संध्यां खातीर खुर्साचेर चड आनी चड दिश्ट घालून खुर्साच्या सैतान आमी वांटेली जावं तसो संदेश स्वीकार करून तो जियोंक आनी परगटोवंक समी फावो करूं म्हूण मागया आमी दैवीक ग्लोरीतील मंदिरा खातीर मागता हांगासर ह्या म्हयन्यान विशेश रितीऱ्यो चलोन आसात मरियेच्यो एक कोंकणी रितीर जाली आज साईतरा आमच्या हप्त्यांत इंग्लीश रितीर आसा इंग्लीश रितीरे खातीर प्रत्येक जाणां आमी मागया तशेंच उपरांत कोंकणी विशेश सुडकेची रितीर डिलिव्हरन्स रितीर आसा निमाण्या हप्त्यान सप्टेंबरान आमी मागया पूण ऑक्टोबराची 1, 2, 3, 4 तारीख आमच्या मंदिराचो वार्षिकोत्सव जावन आसा 4 तारखेर दबाचीक फेस्त सोनवारा आमी आचरण करता सकाळी 9 तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत आनी 1 तारखेर नायट विचेल 1 तारीख संजेर 6 वरां तावन 2 तारीख सकाळी 6 वरां पर्यंत सगळी रात 2 तारखेर रजा जाल्ल्यान आमी 1 तारखेर नायट विजील दवरलां ह्या नायट विजिला खातीर मागया आनी उपरांत 2 तारखेर आमकां गॉस्पल बँड 4 वरां तावन 7 वरां संजेर तो रजेचो दीस जाल्ल्यान आमी दवरला प्रत्येक तरान युवसनां खातीर आनी मांडावळ मुखला दिसांनी आमी कळीत करतल्या पूण गॉस्पल बँड म्युजीक हाचे खातीर 3 वरांचो प्रत्येक तो एक अवकाश आमकां सांगाता मेळोंक देवाक अर्गां दिवंक गॉस्पल बँड देवाची स्तुती करूंक देखून ह्या खातीर आमी मागया आनी उपरांत 3 तारखेर शुक्रारा विनवणेचो दीस सकाळी 9 तावन 3 वरां पर्यंत सगळो दीस विनवणी तुमी येवियेत रावियेत ह्या विनवणेंत भाग घेवयेत आनी 4 तारखेर निमाणे दबाचीक फेस्त आसतलें देखून ह्या खातीर विशेश तरान आमी मागया हांगासर आयिल्ले एक त्या सवाय आमी ह्या घडये समर्पण करता तर सगळीं सुमयाक भेटोवया आमची कसकी मागणी गरजोय भेटोवया
Sumeaचे बेसांव आमी जोन घेवया निमाणे कंतर आमी गावया येद्या वडा सक्रामेंताक सस्तांग मान करया येद्या वडा सक्रामेंताक साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदलाक नव्यो रीती आधार्या सल्वनवेच्या अस्कत विश्व्याक बावार्ताचे बळ दिव्या जशे बापाक तशे पुताक उल्हासानी स्तुतिसाव पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्या हसीता तुका दोघांच्या स्वीरितान समासमी नावार्ता प्रार्थूया हे देवा विचित्र सक्रामेंत काल तुझ्या कष्टां सोडा सुवे आमकां सोडलाय तुझ्या सर्वेचो फळ सदांच आमचे दे आमी बगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या आमी सेरा मान करूंक देन आमकां फावो कर सोची येताय निराश करताय ससनाच्या सासना आमेन सुमेचे बेसांव आमी जोन घेवया आमचेर सर त्या सवांचेर आस्कुर्साच्या जैताचे परबाचरण करतना बेसांव घेतना आमी घेवया आमी आमच्या कुर्सातय ओडवीक अभिमान भोगूंक जाय आमी आमच्या जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सातय वडपण लेकूंक जाय ताचे थंय आमकां सडवण जिवीत आनी जिवंतपण ताचे वरवीं आमी बाचाव जाल्या आनी आमकां सुटका मेळ्ळ्या देव आमची दया करूं आनी आमकां आशिर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तो आमचेर फांको आनी आमची दया करूं तुमकां समय सांग हांव कुर्साच्या जैताच्या दबाजीक पेस्ताचे शुभाशय पठयता आनी मुखल्या दिसांनी आमकां विविध तिड्यो आसात येदोळूच समय तुमकां तिळसिला पर्याची विशेष रिती इंग्लीश ह्या हप्त्यान मुखल्या हप्त्यान ताचे उपरांत सुडकेची रितीर आसा कोंकणीन आनी उपरांत ऑक्टोबराच्या 1, 2, 3, 4 तारीखेर वार्षिकोत्सवाच्या लेखार नायट विजील गॉस्पल बँड म्युजीक तशेंच विनवणेचे मागणे शुक्रारा सोनवारा वार्षिकोत्सवाच्या लेखार मिसाचे बलिदान दबाजीक आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाता विशेष रितीर आसतली हाचे खातीर मागा तुमी येया देवाचे विस्नार आशिर्वाद आनी कृपा आमी जोडया देव बरें करूं गॉड ब्लेस यू